कुड्डेमुळे सावड्डे वाठारांत 2 ट्रक चोरी केल्ल्याची घटना उक्तडार येता। या घटनांक लागून लोकांमदीं सद्याक भिरांत निर्माण जाल्या। ह्यान पयलीं ट्रकाच्यो बॅटरी चोरप, डिझल, टायर चोरप अशे प्रकार खंय घडटाले। हाची दखल घेवन पोलिसांनी रातच्या वेळार गस्त वाडोवची अशी मागणी लोक करतात। पळोवया पुराय बातमी। मागे गाडी 24 तारखे सुमार अशी गेली GA03T63। खंय पार्क केली तुवें गाडी? मागे गाडी कामाक गेल्ली कॉरेज गोवास म्हणजे फाटल्या खनीर गेल्ली थंयच्यान उबारला। गाडी रातची थंयच आशिल्ली? हय नंबरां दवरली। पण तुमी दारा लॉक बी आसा तुमच्या हय गाडीचे? दारा लॉक आसले। ड्रायव्हर कोण तुमी आले आनी कोण आसले? ड्रायव्हर आसले। ताका ते कडेन इन्क्वायरी केली तुवें? हय इन्क्वायरी केली, पोलिसांनी बी केली। 15 दिसा पयलीं आमगे एक गाडी गेली 6663 आनी आयज 15 दिसान सारकी आनी एक गाडी गेली। म्हणून आमी पयलीं एक फावटी कंप्लेन केली, परते आयज कंप्लेन करपाक आयले। आमी सगळे येयले आयज कंप्लेन करपाक की अशेंच चलतलें काय म्हणून। किती दिसता तुका म्हणजे केन्ना चोरी जाता आनी कशे पद्दतीन करता आसतले? हे कशे पद्दतीन म्हळ्यार हांव काय सांगूंक शकना। हे रातची 2-2:30 अशें म्हणल्यार सगळे लोक न्हिदा गेलेले टायमार हे चोरपाक चालू करता। सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तूं? सरकाराक सांगपाक सोदता जाता तितले बेगीन असली हे घडची न्हू आनी अशी गाडी लोकांची वयची न्हू। आतां कितें लोकांनी गरिबांनी भांगर बिंगर दवरून गाडी रेडी केले कडेन आसा आनी आयज चालू जावपा टायमार जर गाडी वयता जाल्यार लोकांनी कितें करचें पडलें? आतां CCTV सगळ्याक आसा। पुलिसांनी फुटेज चेक केल्या बीन कितें कळ्ळें तुमकां? पुलिसांनी सगळ्याक सद्या चेक केले कडेन आसा, पूण आतां सद्या 2-3 कडेन केल्या तेंच्यांनी, बाकी कडेन उरल्या करपाचें। शुक्रारा म्हाका सकाळी अशें हांव 4 सुमार हाडून दवरलें दनपारचें, मागीर राती कडेन सकाळ फांतोडेचेर 2 सुमार पळयलें खंय कोणी कित्याक तो भायर काडटना आमगे तेंचे भुरग्यान। ताका येना न्हू ते कोणी नंबरा वयता अशें दिसता म्हणून तो वोगी रावलो। त्या प्रमाणे सकाळी हांव कामां वचपाक भायर सरलोलो। कामां वचून अर्द्या पावता 10 सुमार म्हाका कॉल येयलो की तुगे गाडी ना म्हणून। तेजे उपरांत हांवें मागीर अशें करून हांवें पात्रांव फोन करून मागीर हांव येयलो हांगा पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दी म्हणून सांगलो। हांव मागीर कंप्लेंट दिली, तेजे उपरांत मातशें सोदपाक चालू केलें। आनी आतां अशी जर तेजे पयलीं एक 15 दीस पयलीं आनी एक गाडी गेलेली आनी आतां आनी तेजे सगळे आमगे GPS काडून तेणें सगळे काडून भायर उडयले, काडून ओडून टाके लॉक तोडून उडयले थंयच गाडये सकयल। आनी अशें तरेन ती गाडी व्हेली। आतां खंयच्यान येदी व्हडली गाडी ती खंयच्यान गेली म्हणटा ती कळपाय न्हू, खंयच्यानच कांय फुटेज मेळना। म्हणल्यार ती येदी बारीक जाल्यार एक सोड खंय लिपोवन धरपाक मेळटा, हें धरपाक मेळटा। आनी आमी खंयच्यानी रीण काडून हें काडून ते आमी गाडी सारकी करता। आनी आतां आमगे मातशें थोडेशें काम चालू जाल्लें आसा। तेन्ना जर आमगे गाडी जर अशें लोक चोरून व्हरपा लागले जाल्यार आमी आनी कितें करपाचें, कशें जगपाचें? इतलीं वर्सां आमगेलें मायनींग बंद हें बंद करून आमी दीस काडले। GPS तुमी थंयच काडून उडयले? थंयच काडून उडयल्या, गाडी दवरलेली थंयच। अशें दिसता की तुमकां आतां कोण जाणत असो दिसता की GPS बसयता म्हणून अर्द्या भायल्या लोकांक अशें खबर आसना आनी म्हणून GPS कसो बसयता तो कोण जाण जालो ताकाच खबर आसता। तो कोण जाणा जाल्लोच कळटा न्हू, कित्याक नाल्यार GPS काडून भायर उडोवपा ना, ट्रॅकिंग बेस्ट सापडटा म्हणून कळटा न्हू ताका। आतां मोले पळय ते चेकपोस्ट आसा, सगळें सिस्टम बसयलें आसा। तुका कितें दिसता मोलेच्यान क्रॉस जालो तो ट्रक? पेपर म्हाका सगळें वॅलीड आहा न्हू, म्हणून ते वचपा भायर वचोंकूय शकता। पूण आतां ते पुलिसांनी मातशें हें करून मातशें फास्ट करपाक न्हू, मागीर टायम जालो जाल्यार मागीर तें हें जावपाना न्हू।